एक फावटी एक संन्यासी रातीच्या वेळार रस्त्यार चलोवन वेतालो. ताणें पांयान कसरली वस्त गुड्डायली. ती वस्त मोव आसा तशें ताका भोगलें. ताणें चिंतलें तांत्याची रास बरयल्या माणक्याक हांवें गुड्डायलें गाय, ताचो जीव काडलो गाय म्हूण खंतीन बुडलो. ही खंत ताका कठीण सतावंक लागली. मोद्यान रात म्हणसर न्हीद आयली ना. पूण फांत्यार जातना ताका झेम आयली आनी एक सपन पडलें. त्या सपनांत ताका हजार आनी हजार माणके त्या मेल्ल्या माणक्याचो जीव पाटी दी म्हूण मागोवंक लागले. संन्यासी मस्त कंतिश्ट जालो. दुसऱ्या दिसा त्याच जाग्यार पावलो. पूण थंय माणक्याच्या बदलाक कुसुल्लें एक वांयगें आसलें. ताका आतां समजलें ताणें रातीक गुड्डायल्लें माणक्याक न्हय. हाची न्हीद हो संवसार आमी चिंतल्या बरी आसना. आमचें चिंतप आनी वास्तव दुसरेंच आसता. देखून गरजे विणें करची कंत